हांव मनांतल्यान मानता की महिलांचो रूप वेगळे वेगळे आसता. आमी एखादी नवरात्री वेळा उलयतात आनी ताच्या खातीर ते णव रुपान जरी आमी उलयले जाल्यार कोण तरी कोणाची चली, कोणाची सून, कोणाची धूव, कोणाची भयण, कोणाची आवय, कोणाची ग्रँडमदर अशे वेगळे वेगळे रुपान आपापलें काम करता. आनी आमच्या सारकेल्या भुरग्यांक मोल्ड करून व्हडलें करतात. म्हणून खंय जाल्यार खंय म्हाका दिसता गुरू पौर्णिमा जेन्ना आमी म्हणटात, गुरू पौर्णिमा तुमी सगळीं जाण खंय जाल्यार खंय गुरूच्या रुपान तुमी कोणाक कोणाक सगळ्यांक वयर मोल्ड करतात. पूण तुमकां सगळ्यांत पयलीं आयच्या दिसाची उलोवणीत परबी आनी शाबासकी. कित्याक हांव सदांच म्हणटा की महिलाचो असो रोल आसता तो केन्ना दिश्टीत पडना. दादलो मनीस भायर वता आनी सांजचो येता आनी ताणें जग जिखिल्ले भशेन सगळें काम करून आयला असो दिसता. आनी एकदां त्याच दादल्या मनशाक दिसता बायल घरा बेकार आसता काय म्हणून. कोविडच्या टायमार म्हाका दिसता खुबश्या घोवांक कळ्ळें बायलो घरा कितें करतात काय म्हणून. ते गोंय घरात उरतलो आनी चुकून समज एक दीस बायल बरी ना जाल्यार त्या घोवाची परिस्थिती कशी जाता म्हाका दिसता सांगपाची गरज ना. अशे कितलेशेच इन्स्टन्स आमच्या लायफान आयले आनी ताच्या खातीर आमी तरी आमच्या परवरी मतदारसंघात आमी स्वलंबी आमची महिला करपी आनी जावची पूण 2008च्या जी मोहीम घेतिल्ली ती जवळ जवळ 5000 महिला जवळ जवळ परवरीच्या मतदारसंघात वेगळे वेगळे सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी मोर्चा आसा. जातूंतल्यान ती तेन्नाच्यान जी सुरवात जाल्ली, ट्रेनिंग केलें, बाकीचें केलें, शॉप्स घाले, कोणाक वेवसाय करपाक तांकां संदी दिली आनी तांचो ग्रोथ पाटून पयला. आमच्या बरोबर हांगा कितलीशीच महिला आसात आनी ती मायकार जेन्ना सुद्दां उलयतात म्हाका आमच्या महिलांची याद जाता की सुरवातीक तांकां आमी उबे रावन आनी उलय म्हणटाली. कडकड हात हालताले, काय उलयनाशिल्ली, जिबली भायर सरनाशिल्ली, उलोवपाची वाचा सोड, कितें करपाक जाय अशें अशें पळोवप. आज तीच महिला उबी रावन ठणठणीत उलयतात आनी त्या विचारान जेन्ना विचारधारा करता त्या सगळ्या महिलांक संघटीत हाडप आनी एक धोरण घेवन फुडें वचप ही खूब म्हत्वाची गजाल आसा. And when you start thinking these particular lines, you need a particular share to come through, an umbrella where everybody can come together. I'm very happy to see that the Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan, formulated just some time back, has managed to connect the women from the north to the south, connecting every woman from the panchayat areas. आणि ग्रामीण भागातली महिला सदांच कितें जाता ती फाटल्यान उरता आनी तिका कोण तरी फुडें काडचो पडटा. तुमची जी टीम सद्या हांगा व्यासपीठार आसा ती एक बरी डायनेमीक टीम आसा. रिक्षा जावं, गिटार जावं, आमचे बाकीची सगळीं जाण जितलीं हांगा आसा आनी तुमची गॉडमदर नॅली. गॉडमदर कित्याक म्हणटात इतली वर्सां नॅली राजकारणाचे पयलीं नॅलीक वळखता तशें आसा. दिसता तशें भुरगें कशें वागता भुरगें कशें आनी जी ऑथॉरिटीन करता. हांव जरी म्हणटा हांव ताच्या घरान हांव भायर आसता म्हणून घरान कितें करता आसतलें नॅलीकूच खबर ना. बट दिस इज वॉट एक्चुअली अ वुमन शूड बी. बिकॉज शेवटी घर सांबाळपी जाल्यार घराचोच कोणा हांव सदांच मानता की महिलाक सदांच कोणा आसता. आनी आज ज्या दिसा ज्या तुमी प्रगती करीत आसा वेगळ्या वेगळ्या फिल्डान तातूंतल्यान खूब इम्पॉर्टंटली तुमचें रेकॉग्निशनूय दिवपाची गरज आसता. जेन्ना सत्कार जाताले तेन्ना हांव मुद्दम त्या महिलाच्या दोळ्यांत पळयतालो. शी वॉज व्हेरी हॅपी. She was very happy because she was getting recognized for what service she has done towards the society. जिल्हा पंचायत मेंबर जावं, पंच मेंबर जावं, आमदार जावं, वेगळे वेगळे इलेक्टेड मेंबराच्या रूपान सुद्दां जेन्ना महिला येता आज जबाबदारीन काम करता आनी आज आपलें घर सांबाळटा आसतना भायर वचून ही जी आमची सोसायटीची जी कामां आसात वेगळी वेगळी सोशल जावं, कल्चरल जावं, पॉलिटिकल जावं हातूंतय भाग घेता. भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना आमी एकदम पळयता महिला शक्ती म्हणून तांची तेन्ना ते वेगळे रूप आमकां पळोवंक मेळटा. जे विशय ते घेतात, विशय मांडटात आनी वी रियलायज दॅट गोवा ऑल्सो इज सीन अ व्हेरी स्मॉल स्टेट. एक वी आर अ ब्लेस्ड स्टेट. द लिटरसी रेट इज हाय आनी आमी एकामेकाची जाणीव करपाक आनी फुडें वचपाक सदांच एकठांय आसतात. वी बिलीव इन कॉम्युनल हार्मनी. वी लीव टुगेदर. कॅथलीक, हिंदू, मुस्लीम आमी पळयनात.
आणि ताजे खातीर एकामेकाचे सण सुद्दां करता आसतना बऱ्याच दबाज्यान सेलिब्रेट करता की हांव उदका पासून बिर्याणी खाता काय क्रिसमसाक पासून ती नातालाची स्वीट्स खाता काय ती आमगे दिवाळी नाल्यार चवथीक येता. दिस इज वॉट गोवा टॉक्स अबाउट. आज जबाबदारी घेता आसतना आमी विकसीत भारत उलयता आणि प्रधानमंत्रीचे विचार विकसित भारत 2047 जेन्ना म्हणल्या 2047 he has identified only 4 pillars. He has not elaborated and gone into every pillar of the society. He said it is very important to identify these 4 pillars and हांगा समज शक्ती दिली जाल्यार भारत विकसित जातले. हे ताज्या विचारांची सुरवात झाली. तातूंत ताणें 4 पिलर जे घेतले तातूंत एक युवा शक्ती, एक कृषी शक्ती, एक गरीब कल्याण आणि खूप इम्पॉर्टंट म्हणल्यार महिला शक्ती. महिला शक्तीची जाणीव ताणें सुद्दां करून दिवप आणि त्या आधाराचेर स्किमी सेंटरांतल्यान स्टेटान आमी येवप आणि स्टेटांतल्यान आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत ताजे पयलीं म्हणून पळय आनी स्किमी काडप आणि त्या लोकांक ती गृहलक्ष्मी म्हणून त्या तरेन पळोवप. म्हाका दिसता ह्या विचाराक खंय जाल्यार खंय कोणा दिवपाचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसता. आमी जरी दादले जाले वी एक्नॉलेज द एफर्ट्स put by all of us and we continuously see the relentless work. म्हणजे कंटिन्युअस आपापले कोलवाची पंचायत जाली ती कितें घेवन येता आनी कोण आसा आनी कितें घेवन येता ते घेवन येता आसतना सुद्दां ते पॅशन इन द थिंग ते रिस्पॉन्सिबिलिटी ते कॅरी कॅन बी सीन इन द वे ते पूट देयर थिंग्स अहेड. आणि आमी सरकार म्हणून आमची तितली जबाबदारी आसता जाता तितलो तांकां मदत करची. हांगा दिक्षा आसा, नॅली आसा, गीता आसा, बाय मांद्रेकार आसा, खूब जाण हांगा आसा. तशेंच आमचे कविता भाभी, सफर, आमची सगळीं जाण आसा हांगा बरोबर. Everyone is working for the people, everyone is working for the society, and that is what makes is that thing of difference. अनिता मंडल आपले नाव घेऊन म्हणून सगळ्यांचे नाव घेऊन सगळीच आसात. पूण ताचे आज रेकॉग्निशन जावन खरेंच बरें दिसलें. सगळ्याचे सत्कार मूर्ती जे आमी आतां सत्कार केले तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. दे बिकम मोटिवेशन टू द रेस्ट. दे इन्स्पायर द रेस्ट टू कम इन टू दॅट पर्टिक्युलर पार्ट एंड शेअर. आणि ही जबाबदारी फुडें वता आसतना तुमकांय ते मोटिवेट करतात. विचार खूप आसतले. हो प्रोग्राम जेन्ना घडयल्लो गेलो तेन्ना म्हाका हे जाले रिक्षा आनी नॅली बी आयले जाली टायम सांग. हांवें तुमचो टायम सांग. 3 करतली. हांवें 3 पावतलो. मागीर त्या प्रमाणे प्रोग्राम जालो. म्हाका तकलेन तेन्ना गुरुपौर्णिमा म्हणून आसा. पूण 3 पावपाचो सकाळच्या बायाचो बी बोवाळ. कित्याक आपल्या 3 पावना ना म्हणून आमचे कितें जालें महिला सुद्दां टायमार पावता दादले लेट आसतात. नाच जाल्यार मातशें कनेक्ट करपाक त्रास जाल्यार सगळ्या भुरग्यांचें जेवण जाल्या शिवाय बायलां भायर सरची ना. ताचे खातीर तूं मातसो लेट कर. हांव ऑलरेडी प्रोग्राम घेता आनी मुख्यमंत्र्या कडेन टुरिजमाचेर मिटींग आसा. ताचे खातीर ती मिटींग काय आमकां चुकोवंक मेळना. ती जबाबदारी सगळ्या स्टेक होल्डरांक आपयल्या. पूण म्हाका एक अर्दवरान तुमी सोडात. मला दिसत की रोहन येता आनी वता कितें मंत्री जालो म्हणून कितें आयलो आनी गेलो काम तशें न्ही. म्हाका असल्या कार्यक्रमाक पूर्ण कार्यक्रमाक रावन तुमचोय कार्यक्रम पळोवपाक खूब आनंदूय मेळटा आनी आय कॅन सी द विमन एम्पावरमेंट इन द रायट डिरेक्शन. आज तुमकां वर्कशॉप ऑन सायबर क्रायम्स एंड ऑनलायन फ्रॉड्स हे पळयतलें खूब म्हाका बरें दिसलें की एक इनोवेटिवली थॉट बाय द GPA MSA हो वर्कशॉप ऑर्गनायज करता. ग्रामीण भागाच्या हातून आनी हातून इतलें अशें जालां की एक मॅसेज येता की तूं 50,000 जिखली म्हणून. ती 50,000 जिखली म्हणून भायल्यानी चिंतता अरे आपल्या लॉटे लागले रे लागले म्हणून. तितल्यान एक फोन येता. ती म्हणटा तूं आपल्या अकाउंटाक फक्त ट्रान्झॅक्शन दाखोवपाक आपूण तुज्या अकाउंटाक 10 रुपया घालता 100 रुपया घालता. कोण घालता? जो लॉटरी जिखला आमी सांगता तो तुज्या अकाउंटाक 100 रुपया घालता. तो घालतल्यार तुका इतली गॅरंटी मेळटा की आतां 100 मेळ्ळें आनी 50 सगळे एक वरान मेळटले म्हणून. ते एक ट्रान्झॅक्शन ओपन जालें की तुज्या अकाउंटान कितले आसता तितले ताज्या अकाउंटान वता. कशें वता म्हाका कळना. आनी तो पुलिसेन अकाउंट तूं सांगता म्हणल्यार 4-5 अकाउंट धरून खंय तरी आनी खंय तरी पावता. एंड दीस इज नॉट समथींग वीच इज गोवा सेंट्रीक इंडिया सेंट्रीक. इंटरनॅशनल सिंडिकेट्स तयार जाल्ले आसा जातूंतल्यान असले फ्रॉड्स तयार जातात. आनी ह्या फ्रॉडांतल्यान एकदा आमी विचार करतलो भंय दिसता की जशी टॅक्नॉलॉजी वाडटा तितले सायबर क्रायम्साकूय वाडपी अशें तयार जाल्ल्यो आसा. आनी ताची जाणीव करून दिवप खूब म्हत्वाची आशिल्ली. आमी ह्या वर्साक डिजिटल महिला सशक्तीकरण ह्या हालींच आमी पॉलिसी एप्रूव करून घेतिल्ली आसा. आनी आमी म्हाका दिसता आमी IT डिपार्टमेंट गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानाकूय बरोबर घेतले जातूंतल्यान ही गांवां गांवांत वचपाची
BLE नाल्यार CSE तर्फे ही स्कीम आमी काडिल्ली आसा. मोटीव एकूच की जी महिला डिजिटल क्रांतीच्या हातून मातशी दिसता फाटी आसा आनी तिका आपल्याक कळपाक जाणीव करपाक जाय जाल्यार तो शॉर्ट कोर्स आसता जातूंतल्यान तुमी स्वता जाणीव करून घेतली जाल्यार स्वताय तुमी पयलीं डिजिटल एम्पावर जातली, आपल्याक स्वता कॉन्फिडन्स येतलें. भायले मनीसूय आपल्याक फोटोक शकचे ना आनी घरांतली भुरगीं फोटोक शकची ना, कित्याक भुरगीं आज इतलीं फुडें पावल्या की टॅक्नॉलॉजी मोबायल वापरता आसतना केन्ना स्क्रीन जेन्ना चेंज जाता आनी लॅपटॉपाची केन्ना स्क्रीन मिनिमायज जाता आनी स्टडीज वयर सरता, स्टडीज कमी जाता, गेम वयर सरता, तेजे भुरग्यांक रोखडेंच कळटा, आमकां अजून कळपाक त्रास जाता, वेळ लागता. आनी ताच्या खातीर महिला सशक्तीकरण, डिजिटल महिला सशक्तीकरण स्कीम येतली तेन्ना तुमकां सगळ्यांक जाणीव करून तुमच्या बरोबर घेवन ह्या 2 म्हयन्या भितर चालू जातली तेन्ना तुमकांय भितर घेतले पेक्षा ही स्कीम सुरू तुम्ही मातशी इनवॉल्व जातले आनी सगळ्या महिलांतर्फे गांवांनी पावून पंचायत लेवलाचेर महिला सशक्तीकरण करपाक तुमचो साथ घेवन तर त्या महिला लास्ट मनशाक अंत्योदय प्रमाणे स्वयंपूर्ण गोंय करतले आनी आत्मनिर्भर जातले जाल्यार ही खूब इम्पॉर्टंट गोष्ट गोंय सरकारान आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत सुरवात केल्ली आसा. ताका तुमी बरोबर रावचें अशें आव्हान करता. आयच्या दिसा खुबश्यो गजाली आसतल्यो. म्हजो मित्र बाब प्रवीण आर्लेकर तोय आयिल्लो आसा, तोय आपले विचार मांडटलो, पूण आयच्या कार्यक्रमांतल्यान तुमकां शुभेच्छा दिता. म्हाका हांगाच्यान वचपाची निरोप दिवचो अशें तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोविंद. तुमचो आदार महिला खातीर आनी सदांच तुमचो तेंको महिलांक वयर काडपाक कोण आमी तुका काल सांगतात देव बरें करूं म्हणटा. सर, रिक्वेस्टिंग our President of the North Goa District to kindly present a token of love. On this sacred day of Guru Purnima, we acknowledge the presence of one such mentor, a guide, nurturer, and the silent strength behind our movement. It is a complete surprise for Madam Nelly, but she has been a guide, a teacher to every member present here. With great respect and affection, we now felicitate her for all her work as the administrator of the GPMSA as a tribute to her years of service, her wisdom and dedication.